नमस्कार. तुम सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव एल्स्टन बी फेर्नांडीस. तुम सगळ्यांक खबर आसा की सद्याक श्री राम मंदिर प्राण प्रतिश्ठा हो शुभ कार्यक्रम चालू आसा आनी ह्या शुभ मुहूर्ताक घेवन आमी परां म्हळ्यार जानेवारीचे 20 तारखेक सांजच्या 5:30 वरांचेर ग्रीन इमेज हॉलांत फातोड्डा हांगा आमच्या लायन्स क्लबाचें एक 9-10 क्लब घेवन आमी एक बारीकशें मिलन करपाचें आसात. इट्स लायक अ कॉन्फरन्स. हाका आमी नांव दवरलां लायन्स रिजन मीट. हाका जवळ जवळ 300 ते 350 लायन्स हाजीर जावपाचे आसात आनी हांगा आमची मनां मेळटली, आमचें मनोवलन जातलें, विचार जे कितें आसात ताचेर भास जातली आनी लायनीच आमी कशें फुडें व्हरपाचें हाचेर आमी प्रयत्न करतले. ह्या पुण्य कामाक आमकां तुमचो आदार जाय आनी हाका लागून आयज आमचे मदीं आसात ऑर्गनायझींग कमिटीचे चेअरपर्सन लायन बाब विश्वनाथ तारी आनीक स्वता रिजन चेअरपर्सन जे ह्या प्रोग्रामाचे मेन पर्सन म्हणटात तशे लायन बाब जॅक गोन्साल्वीस हे हांगा आयिल्ले आसात. तशेंच आमचे मदीं आसात ह्या ऑर्गनायझींग कमिटीचे सेक्रेटरी लायन बाब हर्षद नाईक. ते कितें म्हणटात तें पळोवया. सो पयलीं हांव मागतां लायन बाब विश्वनाथ तारी हांचे कडेन की तुमी येवकाराची उलोवप करची म्हणून. धन्यवाद. तशेंच म्हाजे दोनी सायडीन आनी फाटल्यान जे आसा ते पिलर म्हागेले हांचे फुडारात घेवन आनी आमची झोन दोनी ZC पळय आसा झोन तांचे फुडारात घेवन हो रिजन मीट आमी ऑर्गनायज केला आनी हो ऑर्गनायज केला असो की खूब लोकांक अशें दिसतलें हो कित्याक लागून ऑर्गनायज करतात रिजन मीट. हातूंत एक कारण आसा. जे मनीस पडद्या फाटल्यान रावन जे काम करतात, जे मनीस दिसना, जे मनीस मिडिया पर्यंत पावनात तांकां आमी उत्साहीत करतात, मोटिवेशन दितात आनी तांकां रिकॉग्नायज करतात. म्हणून हो एक रिजन मीट आमी घडोवन हाडटात आनी हातूंत भितर आमी सगळे एकमुखार मेळून आमची सगळीं कामां जी केल्या ती सगळीं हायलायट करून एकमुखार दाखयतात की आमी कसलीं काम केलां, दुसऱ्यान कसलीं काम केलां, तिसऱ्यान कसलीं काम केलां. ही कामां पळोवन मुखार जी उरल्या ते आमगेले 6 म्हयने आनी परत आयुश्य पासून आमी हे कामाचेर लक्ष दिवन ते परत आमी रिपीट करपा जाय. हाकाच लागून म्हाका दिसता हें रिजन मीट जावपा जाय आनी आमी सगळे मेळून एकमुखार मेळून भायचारा सगळ्यांचो एकवट मोग मोयपास जाती बाती सगळी काडून आमी अशे लायन्स इंटरनॅशनल म्हणून आनी लायन्स आमी खरे लायन्स म्हणून जे जंगलां रावता ते लायन्स न्ही, हे शहरां रावता तसले लायन्स जावंक आमची सगळ्यांचीच प्रयत्न असतात आनी हे प्रयत्नाक तुमी सगळे सपोर्ट करतात म्हणून तुमकां काळजा मनांतल्यान आनी जे लायन्स जे आयकतात आनी जे येतले तांकां हांव आदींच फुडें सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार दिवन नामान करता आनी नमस्कार करता. विश्वनाथ नायक तारी. आमची डिस्ट्रिक्ट आसा 317B. आमचे डिस्ट्रिक्टाक 117 क्लब्स आसा आनी टोटल मेंबरशीप आसा 3700. आमचे डिस्ट्रिक्ट गव्हर्नर आसा PMJF लायन ऑल ब्रिटो. आमची कॅबिनेट सेक्रेटरी आसात लायन अश्विन कुमार करपे. आमची ट्रेजरर आसा PMJF लायन सतपाल चोरगे. आमची डिस्ट्रिक्ट आसा ती कर्नाटका आनी गोवा दोनी स्टेटी मेळून आसा. तातूंत ते डिस्ट्रिक्टाचे आतां रिजन चेअरपर्सन म्हणून उरतात. टोटल 11 रिजन्स आसात आनी आमची रिजन आसा रिजन 5. साल म्हणल्यार
आमचे डिस्ट्रिक्ट गव्हर्नरान हे वर्सा आमचे डिस्ट्रिक्ट गव्हर्नर कितें केलां सगळी पळय डिस्ट्रिक्ट आसनी तांचे रिवर पळय आसनी तेंचे नांव दिल्लें आसा म्हणजे हे आमचे रिजना रिवर साल पळय आसनी साल म्हणून नांव दिल्लें आसा. ह्या रिजना दोन झोन चेअरमॅन उरतात. झोन 1 म्हणून तो लायन सुशिवराव लोटलेकर आनी झोन 2 झोन चेअरमॅन आसा लायन योगिता वेर्णेकर. आता आमचो मेन रिजन चेअरपर्सन उरता तो PM लायन जॉकीम गोसाल्वीस. तो ह्या वर्साचे म्हणजे हे वर्स जुलयाच्या स्टार्ट जाता आनी ताणें जुलयाच्यान एक्टिविटी चालू आसा म्हणजे हे मेन रिजन कॉन्फरन्स पळय करता न्ही ताजो हेतू कितें की तेगे 2 झोन चेअरमॅन उरतात आनी टोटल तेगेले 9 क्लब उरतात आनी 9 क्लबाची आसा मेंबरशीप आसा 280 म्हणजे तेणी त्या क्लबांनी ज्यो पळय एक्टिविटी केल्ली आसा क्लबा लेवलाचेर त्यो हे कॉन्फरन्स रिजन कॉन्फरन्स जाता न्ही तातूंत ते एक्टिविटी हायलायट जाता. LEDचेर त्यो त्या दिसाक 20 तारखेर रिजन मीट आसा आनी त्या रिजन मिटा त्यो एक्टिविटी पळय ज्या क्लबान केल्ली आसा त्यो हायलायट्स करून दाखयतात. आतां ते रिजन मिटा आमगे मोर देन 300 डेलिगेट्स म्हळ्यार मेंबर्स येवपा एक्सपेक्टीन आसा आनी तांगेले लिकर्स म्हणजे पिवपाचें मागीर जेवणाचें सगळी सोय केल्ली आसा. आनी तातूंत भितर आमगे पळय रिजन चेअरपर्सन PM लायन गोसाल्वीस आसा न्ही तो ताणें सांगलां की कसलेच कमी जावपा ना म्हणून. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.